हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजे आमच्या गोंया खातीर हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक जो आमचो गोंयचो एड्युकेशन मिनिस्टर सुद्धा जावन आसा तेका परत एकदा आता रिक्वेस्ट करता, जे पॅरा टिचरी आहा जे भुरग्यांक शिकयतात कितें ते सुद्धा गव्हर्नमेंट टिचरी आहात न्हू त्यांच्या भशेनूच काम करता, त्यांच्यापेक्षा चड काम करता जाल्यार तांकां तूं पेमेंट डिले कित्याक करता काय म्हणटा। तांकां आतां जून, जुलय आनी ऑगस्ट 3 म्हयन्याचो पेमेंट मेळोना तांकां। मागीर तेंच्यांनी आपलो संसार कसो करपाचो रे? ट्रॅव्हलिंग कोण करता पयशे म्हणून तेंच्यांनी ट्रॅव्हलिंग कशें करपाचें कितें? अरे घरदार चलोवपाक कितलो पयसो लागता रे? आनी आयज जेन्ना तांकां तुमी कन्फर्म करपाक जाय आसलें त्या टायमार तुमी तांकां कन्फर्मूय करूंक सोदिना। तेंचो मातसो पेमेंट वाडोवपाक जावो तो पेमेंटूय वाडोवंक सोदिना आनी तांकां पगार टायमारूय दिना। अरे करपाक कितें उठल्या तुमी? मिनिस्टर मरे तुमी येदे मोठे एड्युकेशन डिपार्टमेंट चलयता मरे, जाल्यार जे कोण बाबडे आपले सर्विसीस दिता न्हू तांकां पगार कित्याक रे दिना? हांव गोंयच्या सीएमाक रिक्वेस्ट करता, तुज्या जाल्यार पांया पडटा, तेंचो पगार तांकां टायम टू टायम दी। ती बाबडी मरे वैतागल्यान सारकी। म्हटल्यार तुमी कितें करूंक सोदता जाणा, तेंच्यांनी बेजारोन तें काम सोडपाचें आनी मागीर थंयसर तुमी फिक्स कन्फर्म पोस्टाक मागीर तुमचे मनीस घालतले, तुमच्या गांवांतले मनीस घालतले। हेच करून तुमी सरकार चलयला न्हू। अशा लोकांक छोळू नाका। कितें देव बोडगेश्वर बसलेलो आहा, सगळ्यांक पळयता आनी जे दिसा मरे तेणी ठरयलें न्हू कितें तुमकां सगळ्यांक मरे कितें आहा तें मेळटलें। चड उलोवपाचें ना, एकूच रिक्वेस्ट करता, पॅरा टिचरींग जो तूं 3 म्हयने पेमेंट दिवंक ना न्हू तो मातसो दी तांकांय बाबड्यांक कपडे लोतो घेवपाक जावो। सण लागीं येयला आतां कितें आनी घर संसार चलोवपाक जावो तांकां। देव बरें करूं।